दाबोळे विमानतळा लागसार जाल्ल्या घातक अपघाता उपरांत मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकर हाणें हिट अँड रन केशींतल्या ड्रायव्हराचो फाटोफाट करून ताका धरून धैर्य दाखयलें. वास्कोतल्या 60 वर्सां पिरायेची बायल सिद्धम्मा मदार हिका ह्या अपघातांत मरण आयिल्लें. आमदार संकल्पान गाडयेची फाट धरून सुमार 12 किलोमिटर अंतरार वचून ड्रायव्हराक ताब्यांत घेतलो आनी पुलिसांच्या सुवादीन केलो. तांच्या ह्या कृत्याची पुलिसांनी तोखणाय केल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. 7:15 सुमार एक एक्सिडंट जाल्लो एअरपोर्टा कडेन. तातूंत तो गाडी कोण चलयतालो, टाटा नेक्सॉन, ताजें नांव आसा सचीन चोपडा. आनीक त्या एअरपोर्टा कडेन एक ती बायल कोण राविल्ली, तिजें नांव आसा सिद्धम्मा मदार, 60 इयर्स ओल्ड. ती राविल्ले कडेन ताणें रॅश एंड नेग्लिजंट मॅनरान ती गाडी चलयली आनी तिका डॅश केलो आनी ती स्पॉटारच अनकॉन्शियस जाली आनी तिका हॉस्पिटलान शिफ्ट करता तेन्ना ताका she was declared brought dead at Chicalim hospital. So त्या केसीन आमी ऑफेन्स रजिस्टर केला आनी एक्युजाक अरेस्ट. सर, खंय तरी मुरगांवच्या एमएलएन खंय तरी एक्युजाक धरपाक ताचो खंय तरी एक हातभार आहा अशें? हय हय आमकां ते कॉल आयिल्ले ताचे कडल्यान. पीआय मार्मुगांव आनी पीआय वास्कोकूय फोन आयलो, पीआय एअरपोर्ट दाबोलीकूय फोन गेल्लो तांचे कडल्यान. आनी मागीर कळून आयलें की ताणें आमदारान स्वता ताका चेज करून आनी एक बरें काम केलें, एक असिस्ट करून पुलिसेक, नाल्यार तो एब्सकॉन्ड जावपाचो. आनीक चेज केल्ल्या कारणान आनी तो भुरगो असो उज्जैनचो, मध्य प्रदेश, तो ह्या गांवांत नवीन जाल्ल्या कारणान ताणें ती पोर्टाचो रस्तो घेतलो. He was not supposed to take that road because that road has a dead end and the barricading. It goes in port entry, port area. So ताका खबर नाशिल्ल्या कारणान he took that flyover and he took that port road, where he came to a dead end and the MLA could nab him and he thereafter handed over him to the police. Police were called to the spot. Accused आहा ताका खंय तरी एमएलएन धरल्या उपरांत ताचेर कितें चार्जीस फ्रेम जाला? Hi, besides his rash and negligent act, we have also added the offences sections for fleeing away from the spot, धांवून गेलो म्हणून, आनी दुसरे जो कोण विक्टीम आसा ताका मेडिकल एड दिवपाक तो रावना आनी पळून गेलो. केन्ना एक्सिडंट जाता, एक्सिडंट म्हण तो केन्ना चुकून जाता, एरर ऑफ जजमेंटान जाता केन्ना किंवा रॅश अँड नेग्लिजंट एक्टान जाता ड्रायव्हिंगान. So in any manner, in any case, पयली जबाबदारी म्हणटा ते ड्रायव्हराची थांबपाची आनी त्या विक्टिमाक पयली हें करपा जाय, कितें असिस्ट करता, ताजो एक जीव वाजोवपाक वाचपाक शकता. खरेंच एमएलएचे आमी थँकफूल, श्री संकल्प आमोणकराचे, की ताणें स्वता ताका चेज करून ताका हेची खूब वायट गजाल घडली. म्हाका खूब दूख जालें. आयज हांव आमच्या वेर्णासून येतालो आनी जेन्ना हांव दाबोली पावलो आनी ऑलमोस्ट एअरपोर्टाचेर पावपाक आसलेलो तेन्ना एक म्हाज्या फाटसून स्पिडीन एक गाडी म्हाका ओवरटेक करून गेली. आनी ती गेल्या उपरांत हांव तेज्या फाटाफाट स्लो वयतालो आनी जेन्ना एअरपोर्टाचेर पावलो जाल्यार एअरपोर्टाच्या फुडल्यान एक ती बायल सायडीक आसली. त्या बायलेचेर तेणी डॅश करून ती बायल उसावन रस्त्यार पडली आनी थंयसरूच ती हालना जाली. हांव गाडी स्टॉप करून पयले भायर देंवन जाल्यार हो भुरगो कोण तो एक्सिडंट केलेलो तो मातसो थंय रावना, गाडी स्टॉप सो करिना आनी तसोच गेलो. लोक ताका राव राव करताले, तो रावना. हांवें लोकांक थंय सांगलें की तुमी तिजी मातशी कॅर घे म्हणून त्या बायलेची. आनी हांव त्या गाडयेच्या फाटल्यान गेलो आनी त्या गाडयेक फाटल्यान वचोन जेन्ना हांव शांतीनगर पावलो, वर्णापुरी सुमार, तेन्ना आनी ताका हांवें ओवरटेक केलो आनी ताका स्टॉप करपाक ट्राय केलो, तरी पासून ताणें स्टॉप जावना. म्हाका ताणें परत कट मारलो आनी तो स्ट्रेट वर्णापुरीसून जो आमचो सड्याचेर जो फ्लायओवर वयता त्या रस्त्याचेर गेलो. हांव तेज्या फटाफट गेलो. तेमचो वाटेवरसून हांवें एअरपोर्ट पीआयक कॉल केलो की अशें अशें इन्सिडंट जाला, थंयसर ती बायल पडलेली आसा, तिका एमर्जन्सी एम्बुलन्स आपय, नाल्यार तुमी तुमच्या गाडयेन घालून ताका हॉस्पिटलान व्हर म्हणून. तशेंच हांवें वास्को पीआयकूय फोन करून सांगलें. आनी जेन्ना मुर्मोगोवा जेन्ना त्या फ्लायओवराचेर पावलो तेन्ना हांवें मुर्मोगोवाच्या पीआयक कॉल केले आनी सांगलें कित्याक अशें अशें इन्सिडंट जाला आनी तो भुरगो तुज्या एरियेन पावला म्हणून. आनी जेन्ना रविंद्र भवना कडेन वयता, फ्लायओवर रविंद्र भवन, एक रस्तो आमचो वास्को वयता, देंवता तो बायणा देंवता तो आनी एक वयता तो एमपीएन वयता. सो हो भुरगो त्या रस्त्याचेर गेलो. म्हाका दिसलो तो सकयल देंवतलो, बट तो सकयल देंवना. तो डायरेक्ट तो एमपीच्या रस्त्यार गेलो आनी ते पोर्टान भितर. आनी जेन्ना तो एमपी कडेन गेलो थंयसर तो रस्तो एंड जालो, थंयसर ती बॅरिकेड्स आसा, थंयसर तो उरलो, फसलो. आनी थंयसर जेन्ना हांव पावलो तेका सांगलें, तेका थंयसर स्टॉप केलो, तेका हे एक कॉल केलो मुरमागांवचे. जेन्ना पुलीस येयले थंयसर सगळे आमचे मुरमागांवचे पुलीस येयले, तेका त्या भुरग्याक आनी ती गाडी जी एक्सिडंट तेणें केलेली ती टोटल गाडी डॅमेज जालेली ती त्या पुलिसां कडेन हांवें हँड ओवर केली. फक्त इतलेंच कारण हें करपाक लागून ऑन अ ह्युमॅनिटी ग्रावंड एक खंय तरी वायट दिसलें कितें, एक एक्सिडंट जालें. एक्सिडंट हो जातात जेन्ना गाडी आमी चलयता एक्सिडंट, बट एक ह्युमॅनिटीन ग्रावंडाचेर तेन्ना ते रावूंक जाय आसलो. तो जो रावना तें म्हाका खंय तरी वायट दिसलें, म्हणून हांवें तेजो पाटलाग केलो आनी तेका खंय तरी म्हाका यश येयलें, धरपाक मेळ्ळो तो म्हाका.